हांव एश्योरंस दिता जी कामां जे मुगे टेनवरा पूण जातोली आनी कोण दाखयतलो आनी हॉटमिक्स आतां हो जो ते हाडायल्लो आफ्टर मॉन्सून हांव हो कोणूय कोणूय विरोध करूं हेजे लोकांक लागून पब्लिकांक लागून आयज लोक सफर जाताय हे असो नाटक केलें म्हूण आयज लोक थिंग सफर जाता लोक फोंडा पडटाय पोर एकलो मनीस मेल्लो ओंद एक बायल मेली ती हें रोटाली पोर हांव कोणाले आयकनासले आनी हांव हॉटमिक्स आफ्टर मॉन्सून घालून दितलो आनी हें असो पॉलिटिक्स पळय एसे एटा लागून जाता आख्या गोंयांक गाजोता आनी हेजेर हांव कितें जाय कितें सोल्युशन कोण सी एम येयलो आसा तेन्ना ते दोन तीन मनीस सी एम आसना हांव एसेंब्ली आनी परत क्वेश्चन घायलो आसा तेजेरय हांव म्हज्या सी एमाक रिक्वेस्ट करतलो आनी जाता तेश कोन हांव तें डी नोटिफाय करून घेतलो कित्याक आमकांय नाका एसेजेट मुगलो फूल सपोर्ट आसा आनी हो आज मुद्दम प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण म्हूण हाली हे डॉमनीक आनी थोडे मनीस हे म्हजे एलिगेशन घाताय हांवें कांय सिरियसली घेतलो ना म्हूण आयज सगळे पेपर तुमकां दिल्या हांवें कितें कितें येता हावजां हांवें कितें क्वेश्चन सगळ्यांक घायले ते आनी प्रेस हें घेवन पेपराचेर मिनिस्टर हाडायें चांदोर प्लस टी सी पी मिनिस्टर हांवें क्वेश्चन घायलो पी डब्ल्यू डी मिनिस्टर हांवें क्वेश्चन